पेडणेच्या टॅक्सीकारांक टॅक्सी ॲपाचो फायदोच जातलो। आमी थळावे लोकप्रतिनिधींक ॲपाचे फायदे समजायले आनी तांकां थळाव्या टॅक्सीकारांक समजोवपाची मागणी केल्या अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे सांगतात। जाल्यार कांय लोक टॅक्सी ॲपाचेर राजकारण करतात। सरकार अश्यो गजाली सहन करचे नात। पेडणेच्याच टॅक्सीकारांक प्राधान्य दितले अशें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार दिलें। रोहन आणि प्रवीण उलयल्याच्या प्रमाणे पेडण्याचे लागपी टॅक्सी हो इश्यू पुराय तांकां समजलेलो आसा आनी पेडणेकारांच्यो टॅक्सी मोपाचेर कशा पद्दतीन प्रायोरिटी दिवपाच्यो आसा त्यो आनी फुडल्या वर्सभराच्या भितर सुद्दां ते ज्यो टॅक्सी घेतले त्या सगळ्या जाणांक एकोमोडेट पेडण्याच्या मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हाजेर आमी एकोमोडेट करून घेवपा खातीर तयारी आसा आनी निश्चित रित्या त्या सगळ्या जाणांक तितकें काम टॅक्सी गोंयांत आसा। गोवा टॅक्सी ॲप जो आमी गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड गोंय सरकारची कंपनी जो इंट्रोड्यूस करता तो म्हणजे पेडणेकारांच्या इंट्रस्टान आसा आनी निश्चित रित्या जो ट्युरिस्ट येता ताज्या इंट्रस्टान आसा। त्या खातीर हांगासर येवन सुद्दां आमदाराचे आनी सरपंचाचे न आयकता काही टॅक्सीकार भाव आमचे जे भायल्या भायर जे गेल्यात तांकां कळपाक जाय म्हणून अननेसेसरी जे पेडणेकारांचो जांकां इंट्रस्टूच ना, जांकां फक्त टॅक्सी ह्या इश्यूचेर राजकारण करपाचें आसा तांकां तेंच्यांनी बळी पडचे न्ही अशें म्हाका दिसता। कारण तुमचो इंट्रस्ट हो तुमचो इन्कम, तुमची टॅक्सी मोपा हो सगळो तुमचो इंट्रस्ट आसा। त्या खातीर सगळ्या पेडणेकार भावांक एकोमोडेट करून घेवपा खातीर आमदार आनी सरकार पुराय तुमच्या बरोबर आसा। त्या खातीर अशा पद्दतीन कोण जर अननेसेसरी येवन मिटिंगो घेता आसत जाल्यार सरकार सहन करून घेवचें ना आनी एका ऑब्स्ट्रक्शन जर कोण हाडटा आसत जाल्यार ती स्ट्रिक्टली एक्शन घेतली वयतली। मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट 5 तारखेच्यान चालू जाता, ताका जो बाधा हाडपाक जर कोण सोदता आसत जाल्यार सरकार कडक एक्शन घेतली। मागीर कोणीच भरचे न्ही की आमकां पयलीं सांगूंक ना, आमकां पयलीं खबर ना, हें बी कोणीच भरचे न्ही। सरकार हे बाबतींत खंयसरूच टॉलरेट करचें ना आनी तीच शिटकावणी म्हणजे आज जेन्ना सगळे पंच सरपंच कन्विन्स जाला तेंचे सगळ्यांचें काम आसा आपल्या गांवांतलो टॅक्सीकार भाव आनी गांवांतल्या इतर भावांक हो विशय समजून सांगप आनी हे राजकारण टॅक्सीच्या विशयाचेर गोंयाची बदनामी करपा खातीर जे राजकारण करता तांच्यांनी म्हाका दिसता सांबाळून रावपाची गरज आसा।